नमस्ते. जय श्री कृष्ण. शेअरिंग. शेअरिंग म्हळ्यार कसं शेअर करचें म्हणून. नॉलेज शेअर करीत, आमगेले आयडियाज शेअर करीत, आमगेले प्रॉब्लम्स शेअर करीत. घरकಡೆ इको चेल्ड आस म्हण जाल्यार तो बी न्ही कोणाले तागेले टॉयज शेअर करना. तशी घरकड फ्रेंड्स आनी आयल्यार तांणी शिकतात. हांव स्कुला आसतना एक एक पाटी पेरंट्सान चायल्डाल विशीं कसो न्ही प्रॉब्लम सांगल्यार हांव म्हणचे आशिल्लें, तुमगेले घरा लागीं कोणूय चेडूं ना तुवें. चेडूं आसा म्हणजे लायक अर्द घंटे तांणी खेळोवं ते तांगेले इनवॉल्वमेंटान तो चेडूं तागेलें नेचरच चेंज जाता. दे लर्न टू शेअर. सो हे शेअरिंगा विशयारी एक विंगड रितीचें काण. एक दोग जण एक लाँग ड्रायवा वता आसतात. लाँग ड्रायवा वता पुरो जेद्दां गाडी रब्बून घरकड देखून कसो न्ही खावचें हाडलें आशिल्लें खावया म्हणून गाडी राबयतात. गाडी राबून भायर येवन रुखा मुळा बैसून खात्ता म्हणटाना एकलो येता. हांव तुमगेलें फूड शेअर करी तुवें म्हूण. एकल्यान 3 चपाती हाडलेली आनी एकल्यान 5 चपाती हाडलेली. ओट्टू तांगेले 8 चपाती आसा. 3 जण कसं करचें म्हणून तांणी एक चपातीचे 3 कुडकी करता दी तशी 8 चपातीचे 24 24 पीस सद्दां तांणी एक एकल्यांक 8 पीस दिवन खावन वत म्हणटाना तो मनीस तांकां 8 भांगरा कॉयन्स दिता. तुमी तुमगेलें फूड म्हगेलो शेअर केलें न्हय, हें तुमकां म्हगेल्या गिफ्ट. हांकां बारीक खुशी जाता. हो आतां 8 कॉयन्स आसा ती कशी शेअर करचें. एकलो म्हणटा आमी 4 शेअर करुया म्हणटा. 5 चपातीचे म्हणटा तें कशें जाता. तूं 3 चपाती हाडलेली, हांव 5 चपाती हाडलेली. तशी तुका 3 म्हाका 4 म्हणटा. कडेरी कसं करचें आनी तपास एक तर्क. कसं करचें म्हूण कळना. तुका 3 म्हाका 5 म्हणटाना तो म्हणटा म्हाका कितें 3ची. आमी वांटून केला वय न्हय. तूं कितें 5 म्हाका कितें 3 म्हूण. नाका तें विलावरी. फाल्यां आमी आमगेल्या गांवां वचून थंय एकलो ग्रस्त आसता. तो हांत परस प्रॉब्लम सॉल्व करचेर बुदंत आसता. तागेले वता ते. आनी ताका सांगता अशें अशें जाल्लें. हांव 3 हाडलेली ताणें 5 हाडलेली पुरो सांगतात. तो आलोचन करता आनी म्हणटा तुमी म्हगेल्या फाल्यां येयात. हाजी उत्तरां तुमकां फाल्यां दिता म्हूण. यो घरकड वता आनी आलोचन करता. कसो न्ही बा. हांकां 3 हाडल्याक 3, 5 हाडल्याक 5 समजत तशिलें म्हूण आलोचन करता. तेंच आलोचन करून न्हिदतना स्वप्नांत एक एंजल येता. स्वप्ना येता कसो म्हळ्यार तूं कशें तें 3 आनी 5 वांटो घालच्यो. लॅक प्रकार जाल्यार ते 3 चपात हाडल्याक 1 कॉयन आनी 5 चपाती हाडल्याक 7 कॉयन दिवं गा म्हूण. तें कशें तें कसो लॅक तें म्हणून. 1:7 तुमी कॅल्क्युलेट करात दी. कशी म्हळ्यार तो सांगता ते एंजल सांगता म्हळ्यार रे 1 चपातीचे 3 कुडकी केलेली मी ती. कोण 3 चपाती हाडल्या तागेले कितली कुडकी जाल्या. तागेले जाले 9 कुडकी. ते 9 कुडक्यांत 8 कुडकी ताण केल्या. उरली कितले एकच. म्हळ्यार तो गेस्ट आयल्यांक तागेल्या लेकार दिलेली व्हडलेली एक कुडको. 5 चपाती हाडल्याक 5 3 जा 15. तांदूळ भितर 8 ताण केल्ल्या कितली उरली 7. म्हळ्यार हागेले 7 कुडके तागेले 1 कुडको. अशी भांगरा कॉयन कशी शेअर करूं का. 1:7
7 वय म्हूण दिसता. नेक्स्ट डे तांणी येता ते तांकां सांगता. तेन्ना न्हू तर 3 कॉयन घेवन वचचें तशें ताणें. आतां ताका कितले मेळ्ळ्या? एकच. एनीवे तांगेलें फुड्ड तांणी शॅर केलेलें न्ही ती तांकां थोडेपणी बरें जाल्लें. तशें शॅरींग शॅर करचें मस्त सगळें एक मनशा लायफांत ದುಡ್ಡು महान न्ही. आमगेले विचार शॅर करीत, आमगेले आयडिया शॅर करीत, आमगेलें नॉलेज शॅर करीत तशी हे शॅरा विशयारी तुमी आलोचन करात. ओके? टेक केअर. जय श्री राम.